धडे सावड्या मिराबाग गावात बंधारो येता, पूण तेचें स्वरूप कशें आसतलें, खंय मेरेन तो पातळटलो, ताचो फायदो कितें, ताचे पसून भंय कितें हाचें प्रेजेंटेशन गांवा कडल्यान दिवंक ना. देखून गोंधळिल्ल्या थळाव्यांनी प्रकल्पाक खर विरोध केला. हो बंधारो प्रोजेक्ट गांवांत आयलो जाल्यार कितें जातलें, कितें जावचें ना हें कळपाक जाय. ह्या वाठारांत बांद प्रकल्प आयलो जाल्यार घरां, सरकारी मुळाव्यो शाळा, चर्च, व्यायामशाळा आनी शेतांक ताचो मार बसतलो. कित्याक तर ही बांदकामां सकयल्या वाठारांनी आसात. पावसांत ह्या वाठारांत हुंवार येता. थळाव्यांनी बंधाऱ्याचें प्रेजेंटेशन दिवचें, गांवांतल्या युवकांनी सरकारा कडेन मागलां. आयज आमगेली सिद्धारूढ देवस्थान वाडीच्यान आयज आमची मिटींग जाली. ग्रामस्थांची मिटींग जाली. तितून डिस्कशन बंधारा बद्दल जालें आमगेलें. बंधारा बद्दल म्हणल्यार आमगेले कितें आमी म्हणटा बंधारा घालतात ते आज बरें आमकां प्रेजेंटेशन ना. आमच्या गांवांत कितें इफेक्ट जाता ते आमी लोकां मेळटा साहित्य म्हायती तांकां गव्हर्मेंटान आमकां दिवची. आनी मेन म्हणटा आमगे शाळेक, आमच्या देवस्थाना जाग्यार घरां 4-5 घरां आसा आमगे अशी लो लेवलार की तांकां इफेक्ट जाता कितें ना तें आमगे गव्हर्मेंटान आमकां म्हायती दिवपाची. हेजेर आमगेले मिटिंगे जाला की डिस्कशन सद्या तर बरें आमगेलो ऑब्जेक्शन आसा. ऑब्जेक्शन बंधाराचेर आमगे ऑब्जेक्शन जो बरें आमकां म्हायती क्लियर करना. म्हायती दिली आमगे बंधाराची आमच्या गांवांत कितें इफेक्ट जातलो तो बरें म्हायती दिला ती बरें सद्या आमगे असो आमगे हें आमगेलें ऑब्जेक्शन अशें आसून आमगे ठराव जाला. ठराव ऑब्जेक्शन कशें उदक व्हरपा आमकां ती पायप घालून कितें घालून उदक व्हरपा आमकां आतां ऑब्जेक्शन ना. उदकावडीच्यान कांय ना. फक्त आमगे तें उदक बंधार घालून बंधार कसो घालता आडयतलो काय दुसरे भशेन कितें कितें तेंच्यांनी आमकां हें दिवपाचें कितें प्रेजेंटेशन करपाचें आमगे गांवांत आमकां सांगपाचें जाल्यार आमी जाल्यार तांचे कडेन वचोन आमकां तें प्रेजेंटेशन दिवपाचें गव्हर्मेंटान. तो मिराबाग हांगा जो बंधारो जाता तेजे विशयी हांगा आमी डिस्कशन केलें आनी अशें निर्णय जालो की आमच्या गांवांत जे खुबशे अशे डावट आसात की आमची शाळा आसात, आमचो क्लबाचो जीम आसात, तसोच आमचो जो आमच्या देवस्थानाचो जागो आसा, तशीच खुबशीं हांगा घरां आसात जांकां इफेक्ट जावपाचो हो आमच्या ग्रामस्थां मदीं एक भंय निर्माण जाला. आनी आमच्या ह्या मिटिंगेक एक डिसिजन जाला की सरकारान खंय तरी ह्या जे प्रोजेक्ट आसा हेजी जी म्हायती आसा ती सगळ्या ग्रामस्थांक आनी हे बाकीचे सरावंडींग जे लोक आसा हांकां कॉन्फिडन्सान घेवन आनी हेजी जी सगळी सविस्तर म्हायती ह्या लोकांक दिवची आनी नंतरच हो प्रोजेक्ट खंय तरी मुखार व्हरचो. कारण हो जो लोकांच्या मनांत जो भंय आसा हो खंय तरी सरकारान काडपाक जाय आनी लोकांक एक्सप्लेन करपाक जाय जेणे करून लोकांकय क्लियर जातलें की हेजो बंधाऱ्याचो खरोच ह्या गांवांत इफेक्ट जाता की ना जाता. सो आमी एक डिसायड केला की आमी सद्याक तरी जो पर्यंत सरकार आमकां ह्या बंधाऱ्याचेर एक्सप्लेन करनात आनी सविस्तर म्हायती दिना तो पर्यंत ह्या आमचो ग्रामस्थांचो ह्या बंधाऱ्याक विरोध आसतलो. म्हणजे आमचे घरा आमचे वयर पडटलें सामकें आनी आमकां इफेक्ट जातलें लागतलो. आतां तुमगे घरा उदक लागता हय लागता. मागीर तुमी कितें मागता? आमकां तें ओपो जाता तेंचो आमकां तें नाका. आमची बोटी मागीर उदक खंय वयतलें करेक्ट. कितें नाल्यार आमकां कितें म्हणटा दिसता पूण सांगा मातशें कशें कितें जाता इफेक्ट कितें जाता तो.